म्हाका दिसता हे करता ते पातक सध्या जे कोण आमदार वचपाचे हे करता ते पातक करता. सो पातक करता आसतना ते पातक फक्त एकटो करना, ते पातकाची जी हें आसा फळां आसा ती एक्या फॅमिलीकूय लागतात न्ही. तेंचे कांयच गुन्यांव नासतलो. हेंचे बायलेन तांकां सांगलें नासतलें तूं देवा फुटयाक आनी तुमी बीजेपी वचा म्हणून. हेंच्या भुरग्यांनी तांकां सांगलें नासलें, हेंच्या नातवांनी तांकां सांगलें नासलें. फॅमिलीक पातक लागतलो अशें म्हणटात. ह्या पातकान गरजे भायर फॅमिलीक कित्याक इनवॉल्व करप आनी फॅमिलीक कित्याक त्रासांत घालप थोड्या पयशांच्या खातीर थोड्या पावरा खातीर. सो हेणी पयलीं फॅमिलीक वचून विचारपाक जाय की आपूण पातक करता आनी त्या पातकान तुमी सहभागी आसात कारण तेजे थोडे पयशे मेळटले तुमकांय मेळटले. पूण त्या पापाचें कितें जाय ते कोणाक त्रास जाय हें कोण सांगपाक शकना. सो तेन्ना त्या पापा भितर तुमी सहभागी आसा काय ना, तुमी तें पातक शेअर करता काय ना, हें त्या आमदारांनी आपल्या बायलेक आपल्या भुरग्यांक ल्हान ल्हान थोड्याले भुरगीं आसात म्हाका ती चिंता चड आसा. हेजे पयलीं आमी पळयलां न्ही माध्यम प्रश्नाचेर जे सगळ्यांनी घराणे घातलेली आनी हें जालें तेजें कितें जालां तें आमी पळयलें आसली परिस्थिती. आनी ह्या परिस्थितीक तुमी जर देवाक अशें करून फटोवन जर हें करता जाल्यार तेणी पयलीं आपल्या फॅमिली कडेन बसून सांगचें, तेंचे कडेन उलोवचें ह्या पातक हांव करूं काय म्हणून. ह्या पातकांक तुमी सहभागी आसतले आनी ह्या पातकांक कितेंय जर नेगेटीव कितें जालें प्रॉब्लम जाले तेही सोंसपाची तुमची तयारी आसा काय ना. ह्या लिडरांनी आपल्या फॅमिली कडेन बसचें, आपल्या आवय कडेन उलोवचें, बायले कडेन उलोवचें, भावा भयणी आसल्यार भाव भयणी कडेन उलोवचें, भुरग्यां कडेन उलोवचें आनी थोड्यां तर नात्रां जाल्लीं आसतलीं नात्रां कडेन उलोवचें. तर तेंचे पातक हें करतले भुकप तेणी कित्याक. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.